हायवे नंबर 66 कारवार टू मडगांव ह्या हायवेचेर माश्यां म्हणटा ती कितें जालें, एक वर्सा पयलीं एक व्हडली हेवी ट्रक ह्याच्यान वतालो आनी ताका अकस्मात जॅम आयली, न्हीद आयली आनी न्हीद आयली तेजी गाडी लेफ्टाक गेली पळय हांगा तुमी पळोवपाक शकतात। हांगा तो गेली गाडी रोमली आनी रोमून तो बरो पयस म्हळ्यार गेलो आनीक हांगाच गाडी उरली आनी काडपाक एक दीस गेलो। आता ह्या खबरीक जवळ जवळ एक वर्स जालें। ही कशी भितर रोमल्या तुमी पळोवपाक शकतात। हांगा रोमिल्ली आनी जवळ जवळ एक वर्स जालें गाडी काडून व्हेली, पूण हे PWDन अजून म्हळें लेवल केलां। खरें म्हणटलें हांगा माती घालून फातर घालून लेवल करपा आसलें। आतां हें इतलें डेंजर जालां की आतां लोक जर कर्नाटकाच्यान गोंयान येवपाक येताले आनी चुकून हांगच्यान जर गाडी सकयल गेली जाल्यार कोणी हांगा पडून मरूंक शकता। टू व्हिलर जाल्यार डायरेक्ट पडल्यार मरतलो, कारण बरेंच हें डीप जालां। पूण आमच्या PWDक पडिल्लें ना आनी ताका लागून लोक आतां बेजार जाल्यात। PWD मिनिस्टर सांगता की खंय रस्त्याक फोंडुल्या पुरोवया, रस्त्याच्या सायडीची जमीन लेवल करात म्हूण, पूण हे मिनिस्टराच्या लक्षान वचना, कारण मिनिस्टर सगळ्या पळोवपाक शकना। पूण ताका लागून PWD सुपरवायझर दवरिल्लो आसा आनी त्या सुपरवायझरान हांगा येवन पळोवची उरता। पूण आतां जवळ जवळ एक वर्स जालें हे कित्याक अशेंच उरलां काय लोकांनी प्रश्न केला, काय आनी कोणी मरता काय वाट पळयता काय म्हूण लोक दुसरो प्रश्न करतात। ताका लागून PWD ऑथॉरिटीन तातले बेगीन हांगा येवचें आनी हांगा एक ट्रकभर माती घालची पडटली, हें घालून लेवल करचें असो आतां पब्लीक डिमांड करतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुकाकार, काणकोण।